A group of devotees from Goa has embarked on a spiritually significant pan-India yatra titled Ek Sankalp Aastha Ka, Bharat Ke Naam, covering major pilgrimage destinations across the country, including the Char Dham shrines and all 12 Jyotirlingas. A press meet was held at Bodhgeshwar Temple on 28 April to share details of the journey, which aims to blend devotion, discipline, and national unity. The yatra will cover approximately 13,000 kilometers over a span of more than 40 days, with devotees traveling in their own vehicle, a Grand Vitara. The pilgrimage route includes the revered Char Dham sites, Yamunotri, Gangotri, Kedarnath, and Badrinath, along with sacred destinations such as Ayodhya, Kashi Vishwanath Temple, and Rameshwaram. The group will also visit all 12 Jyotirlingas across India as part of their spiritual journey. Speaking at the press meet, the organizers highlighted that the purpose of the yatra is to share the spiritual significance of these holy sites, outline the planning and safety measures undertaken for the long journey, and seek blessings and support from the community. The initiative also aims to document the journey as an inspirational example of faith and dedication. The yatra participants, all aged above 50, include Shri Jalesh Raut, Mapusa, Shri Damodar Mahale, Vasco, Shri Pradosh Naik, Kurchurim, and Advocate Rajesh Gaokar, Ponda, among others. Organizers have invited media representatives and the public to extend their blessings and support to the group as they embark on this devotional expedition, echoing the spirit of Har Har Mahadev. बेसिकली कशें आसा की जेन्ना शंकराचार्य आसले तेंच्यांनी चारधाम यात्रा ही तेंच्यांनी सुरू केल्ली, जेणे करून कशें की भारत आमचो वेगवेगळ्या तुकड्यांनी असो विभागलेलो आसलो, तर सगळ्यांक एक करपाक लागून चारधाम यात्रा तेंच्यांनी सुरू केल्ली. म्हणजे बद्रीनाथ जावं द्वारकाधीश, सकयल रामेश्वरम आनी पुरी ही चार धाम धरून तेंच्यांनी जे हें केल्लें की सगळ्या लोकांनी भोंवचें, एकामेकाक मेळचें आनी सगळी आमची संस्कृती जी आसा ती एकत्र जावची, लोकांक एकामेकाचो आदर दिसचो आनी भारत तो अखंड जावचो हो तेंचो उद्देश आसलो. तर तो एक उद्देशाचें एक सूत्र घेवन आमी फुडें सरलेले आसा की आमी एक ही परिक्रमा करची आनी हेच्या बरोबर आमी हे 12 ज्योतिर्लिंग जे कनेक्ट केल्ले आसा. तर 12 ज्योतिर्लिंगां प्रत्येक ज्योतिर्लिंगाचें एक म्हत्व आसा. म्हणजे थोडे कडेन तुमचे आध्यात्मीक म्हत्व आसा, थोडी मनाची शांती आसा, थोडी शारिरीक तुमकां व्याधी आसता ते पयस जाता, थोडे तुमचे कौटुंबीक सुख जे तुमी सुदारूं शकता. अशे वेगवेगळ्या ज्योतिर्लिंगाची वेगवेगळी प्रसिद्धी आसा, महानता आसा. तर ती आमी एका माळेन अशी गुंफपाक सोदता आनी जेणे करून आमकां ह्या प्रवासांतल्यान आमचो शोध लागतलो. आमची निर्मिती खंयच्यान जाल्या, इतले सगळ्या देवांचे आमचेर जे आशिर्वाद आसा, जर तेंची राखण आमचेर कशी आसा आनी ह्या स्वताच्या शोधा कडेन आमची एक वाटचाल आसतली. आनी निश्चितच ह्या यात्रे नंतर आमकां एक नवीन आयुश्याचें दृश्य आमचें स्वताक दिसतलें आनी त्या प्रमाणे आमी वेगळे तरेन जगपाक सुरवात करतले. ह्या आशेन आमी ही सगळी मित्र घेवन आमी ही परिक्रमा करता आसा. तुमकां सांगितलें आसा ऑलरेडी की आमी ऑलरेडी 50+ आसा. फक्त आमी लोकांक सांगपाक सोदता की ही यात्रा म्हत्वाची आसा आनी खंयच्या वयाचेर जर तुमची इच्छाशक्ती आसत आनी वेवस्थीत नियोजन जर करीत तर तुमी तें वेवस्थीत पूर्ण करूं शकता आनी हे विश्वास लोकां मदीं निर्माण जावपा खातीर आमी ही पूर्ण करून दाखोवपाक सोदता. Like, subscribe and get notified. अरे आवयस अरे वा, आता हाजे किती घेतली तू आई? म्हाका मरे आई आम्ही नवीन टीव्ही घेऊया, मग तुका जाय तितली तू सिरियलां पळय. तिका काय तुक गो? आई एक बरो आयफोन घेऊया, हरशी आल्यार तिका रील पळोवपाक आवडटा न्ही. तिका का तुका रे रिला पोवपाची ती? आता तुका झगडी करपाक जाय. टीव्हीच घेऊया. हांवें सांगला पळय आयफोन घेऊया. काहीच गरज ना, टीव्हीच घेऊया. ना हांवें सांगले एकदा टीव्ही. ओगी बाबा मातशी आज्जे तुका आमी दात घालुया भांगराचे. They call me Aji Boom Boom. Bhangra Valor Burgi पसंत जाणा. So invest in gold and make a smart choice. Only at Ullas Jewelers.